उठलो. तेजे मागीर ऑफिशियल अनाउन्समेंट आमचे सगळे करतले. मग ते युनिटी मॉल कितें आज आख्खे गोंय मला कळलेलं आसा हे युनिटी मॉल कितें. आणि तळो भाव आमचे विलेजर कोर्टान एक केस झगडटा. म्हणून तांकां जुलैन की एक युनिटी मॉल आमचं येता म्हणून आमची आवय आसा तयार लेख आसा. आम्ही ग्रामसभेत 3 रेझोल्युशनां पास केली हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून. मागीर आम्ही पंचायत कंप्लेंट केली. पंचायतीन त्यांना स्टॉप नोटीस काढली. तरी पण पीडीएम आणि हे डीओपी म्हटल्यार बीजेपीच्या गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंटांनी आमची फायल भायर मारली आणि ते लायसन्स पंचायतीक सांगल्यार 24 वरां भितर दी म्हणून. ती जातकीर हे ऑर्डर दोनांची 5 डिसेंबराक ऑर्डर पास जाली आणि 5 तारीख सांगले डीओपीन की 24 वरां भितर म्हणजे 6 तारीख पडल्यार तांकां लायसन्स दी. ह्या युनिटी मॉलाक लायसन्स दी. पंचायत मागीर विथ पॉलिटिकल प्रेशर कोणाचो प्रेशर तो आमकां खबर ना. राहुल कवटेचो रुद्रप्पाचो का सीएमाचो आमकां खबर ना. मग ते कन्स्ट्रक्शन लायसन्स 7 तारीख दिले. हांगा सगळी गडबड चालू जाता. 6 तारखेकूच आमचे विलेजर्स आमची बायोडायव्हर्सिटी कमिटी सगळे डिस्ट्रिक्ट कोर्टान गेले आणि कोर्टान सांगले की तुम्ही ती पीडीओन सांगला आणि डीओपीन सांगला की तुमची ऑर्डर चुकीची आहा. तुमकां हे लायसन्स दिवपाक मेळना. पण पंचायतीन त्या पॉलिटिकल प्रेशराचेर 7 तारीख दिली. जर तुमकां अशें घुवडून व्हिडिओ डीओपी सगळे यूज करपाक जाय जाल्यार भायर मारा ही पंचायत. नाका आमकां ही पंचायत. नाका सरपंच डेप्युटी सरपंच पोस्ट नंबर कोणूच नाका हे. नाका ही गोवा पंचायत राज भायर मारा. आमकडे दिया. आमच्याकडे दिया फक्त आम्ही चलयता हो गांव. आज सगळी आमची बायलां कपडा न्हेसून आणि आमचे सगळे चेडे धोतर न्हेसून येयल्ले आसा दाखोवपाक की आमी समर्थ आसा, आमी सक्षम आसा आमचो गांव सांबाळपाक. सो हे पंचायतचे नाटक आमकां दाखयनाका. बंद करा ही पंचायत. बंद करा पंचायत आणि हे तुमचे सगळे टीओपी बीडीओपी आणि जे कोण पोलिटिशियन म्हणतात तुम्ही सरपंच तुम्ही दोषी करता आणि त्याला डिस्क्वालिफाय करता. पावर नसा म्हणते तो पावर जाणून आणि आता हांगा पावर आसा. हांगा या पंचायतीत पावर आसा. पण तुम्ही तो पंचायत पावर काढून घेता. लक्षात घ्या. एका जबाबदार 3 मनीस ज्या पयलीं सांगलेले रोहन कवटे त्याचा भाव राजेश कवटे आणि तिसरो रुदास